गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने सांखली किले का उद्घाटन किया, जिसका जीर्णोद्धार गोवा सरकार के पुरातत्व विभाग द्वारा किया गया था। इस अवसर पर उन्होंने वहां मौजूद लोगों को संबोधित भी किया। किल्लो रिनोवेट करपाची गेली 10 वर्सां म्हणजे एक्झॅक्टली राईट सिद्धीन सांगले की 12 निवडून आयल्या उपरांत किल्लो रिनोवेट जावपाक जाय हाची आमी सुरवात केली। सुरवातीक हांव दत्ताराम चिमूलकर आनंद अशे दोग-तीग जाण येवन पळय जाल्यार खंयची तरी सोसायटी आहा, PWDचे ऑफिस आहा, तेंच्यांनी सगळी पायपां आनी कोण किल्लो म्हणचो ना, भायरसुनूय म्हणचो ना आनी भितरल्यानूय म्हणचो ना। ओके, म्हटल्या उपरांत कालांतरान हें सुरू जालें आतां सायडीकची शॉपां काडपाक जायी, भितरली ऑफिसां शिफ्ट करपाक जायी। इट टेक्स 10 म्हणजे 5 वर्सां पयलीं तितूरूच गेली आसा तांकां पयलीं खाली करपा खातीर, आनी जेणे करून भितरल्या PWDचे ऑफिस, सोसायटी हे सगळे खाली केले। ताज्या उपरांतची 5 वर्सां सायडीची सगळी शॉपां मागीर आमचे चेअरपर्सन आनी कावन्सिलर सगळ्यांनी इनिशिएटिव्ह घेवन हांव अशें म्हणना एनकरेज बट तेंच्यांनी शॉपां केल्ली, तेंचोय बिझनेस आशिल्लो, बट तांकांय सगळे कडेन दुसरे कडेन शिफ्ट करप त्या निमित्तान तांच्यांनी आयकलें आनी फुडल्या 5 वर्सांक ते सगळे सायडीक शिफ्ट जाले आनी ताज्या उपरांत एक्झॅक्टली आमी किल्ल्याचें काम सुरवात केलें।